मंदिरात तुझ्या येता सौम्या निर्मोल बलिदान भेटता पाता कामचे सौम्या विरता गोडा मोना तुका लब्धता काळचा मंदिरात तुझ्या येता सौम्या निर्मोल बलिदान भेटता पाता कामचे सौम्या विरता गोडा मोना तुका लब्धता सुकून गेल्या शेड्या आम्ही जाऊन असा तुझ्या आधाराचे सौम्या पातेनासा भक्ती तुझे लागे सौम्य आम्ही अय्या सर्वेश्वरा देवा तू सोवाधार माता कथ काळचा मंदिरात तुझ्या येता सौम्या निर्मोल बलिदान भेटता पाता कामचे सौम्या विरता गोडा मोना तुका लब्धता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे असो तुमचे सोबे असो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो जितले आम्ही आमचे दोळे उक्ते दवरता तितले आम्ही संवसाराची ग्रेस काय आपणयता जितले आम्ही आमचे दोळे धामता तितली सर्गीची ग्रेस काय आम्ही जोडता आज हे दोळे उक्ते दवरून आम्ही कितें कितें केलां आमच्या उडासा काडया कितें कितें पळोवन कितली संवसाराची ग्रेस काय आपणायल्या तेन्ना आमी दोळे धांपून सोम्याच्या पांया तळा बसून ताका आयकल्ल्या वेळार सर्गीच्या राजाची ग्रेस काय कितली आमी जोडली आमकां विचारया देखून आज देवाचें उतर आयकून तरी ह्या फुडां कितें सदां काळ उरता बळटा ती ग्रेस काय जोडूंक देवा लागीं आमी करपा मागया आनी हे पर्यंत ती ग्रेस काय जोडी नासलेल्या खातीर देवा लागचें बोगसाने मागया आमी जोडूंक ना आमकां ती सर्गीची ग्रेस काय लाभोंक ना ती हेरांकी दिवंक आमचे कडेन कांयच ना देखून एकामेका लागीं बोगसाने मागून म्हणया हांव पातकी सर्वपुत्र देवा तुमकां भाव भयणीनो मुसुगुणी विसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसरून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पत्कां केल्या होमचो अपराध होमचो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवाद करी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना मागता सर्पदे दादी आमची काकळूत करून सर आमची पातखां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकळूत सोमिया काकळूत Krista kakluka Krista kakluka Somia kakluka Somia kakluka Mahima deva sargi Ani shanti tajayishta samsari सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्वोदेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या थोर वैभवापासो आम्ही तुका Somia Jesu Krista Bapaच्या येण्यास पोचता सोमिया देवा देवाचे शेणे तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत तू बापाच्या उजव्या पोचताय आमचे मागे
बांधून घे इथे पवित्र संघाती देवाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सोपवे एकलो ईश्वर एकलो परमेश्वर प्रार्थूया. सगळ्यांच्या मोगळा बाप्पा नी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टेन पूण आमच्या भावार्थाच्या दिश्टेन तुका वळखूंक तुका जाणा जावंक आनी त्याच भावार्थान आमी थीर रावूंक आनी त्या भावार्थांनी सर्गीची ग्रेस काय जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. रायांचे दुसरे पत्र अध्याय 11 1-4 9-20. 2 King chapter 11 verses 1-4 verses 9-20. अतालियाची राजवडकी. हाजेचे आवय अतालियान आपलो पूत मेला तें पळयतच तिने सगळ्या रायाळ कुटुंबाचो नाश करूंक सुरू केलो. पूण जेरोबोआम रायाची धूव आनी हाजेची बहीण जेवोशेबा हिने हाजेच्या पुता जोवसाक जीवशी मारचे आसलेल्या राय कुंवारा मदलो काडून व्हेलो आनी ताका ताचे वैजिनी सवें गुप्ती न्हिदच्या कुडान दवरलो. अशें तिणें ताका अतालिया मुखलो लिपोवन ताचो जीव राखलो. अतालियाचे राजवडकेच्या वेळार तो सर्वेस्पराच्या मंदिरांत 6 वर्सां लिपोवन रावलो. पूण 7व्या वर्सा जेहोयादान कारितांच्या आनी राखवाल्यांच्या अधिपतींक आपूण धाडले. ताणें तांकां सर्वेस्पराच्या मंदिराक व्हेलें. तांचे कडेन एक करार केलो. तांचे कर्णां सपत घेवंक लायलो आनी उपरांत तांकां रायाच्या पुताक दाखयलो. अधिपतींनी याजक जेहोयादान दिल्ले आज्ञे प्रमाणे केलें. हर एकलो आपापल्या मनशाक जावं सब्बाताच्या दिसा काम आसलेल्यांक जावं सब्बाताच्या दिसा सुटी आसलेल्यांक जावं घेवन याजक जेहोयादाशाक आयले. याजकान अधिपतींक मंदिरांत दवरलेले. दावीद रायाचे बाले हांणी डाली दिल्यो. राखवाली हर एकलो आपापल्या हातांत शास्त्रां घेवन मंदिराचे दक्षिणे कुशीत तावन उत्तरे कुशी पर्यंत वेदीचे आनी मंदिराचे भोंवतणी रायाक हर एक कुशीन राखचे खातीर रावले. उपरांत जेहोयादान रायाच्या पुताक भायर हाडलो. ताचेर मुकुट दवरलो आनी ताच्या हातांत सोल्याची एक प्रती दिली. तांणी ताका राय केलो आनी ताका अभिषेक केलो आनी आपलो ताळयो पेटोवन ते उद्गारले, लांब जियो राय. अतालियान लोकांक केलो आवाज आयकलो आनी ती सर्वेस्पराच्या मंदिरांत येवन लोकां सवें रावली. रिवाजा प्रमाणे राय खांब्या कडेन उबो आसलो. अधिपती आनी कोंब पुंगपी रायाचे बगलेक आसले आनी देशाचो सगळो लोक उल्हासान बरोवन कोंब पुकीत आसलो. हें सगळें तिणें पळयलें. तिणें आपली मुस्तायकी पिंजली आनी बोब मारून म्हळें, राजद्रोह राजद्रोह. तेन्ना याजक जेहोयादान सैन्याचेर अधिकार आसलेल्या अधिपतींक आज्ञा दिली, तिका भायर व्हरा. तिचे फाटल्यान कोणी येत जाल्यार ताका तलवारीन जीवशी मारा. कित्याक याजकान पयलेंच सांगलेलें सर्वेस्पराच्या मंदिरांत तिका जीवशी मारूंक नजो. देखून तांणी तिका धरली आनी ती घोड्याच्या दारवाटांतल्यान रावळेराक गेली. तेन्ना तांणी तिका थंय जीवशी मारली. जेहोयादान सर्वेस्परा मदें आनी राया आनी लोकां मदें एक सल्लो केलो आनी आपूण देवाची परजा जावंक कुशी व्हरतात म्हूण तांणी भास दिली.
ताणें राया आनी लोकां मदें एक सल्लो केलो. उपरांत देशाचो सगळो लोक बाळ देवाच्या मंदिराक गेलो आनी तांणी ताचो नाश केलो. ताच्या वेदीची आनी मुर्तींचे पुर्ती पूड केली आनी बाळ देवाच्या याजकां मट्टणान वेदी मुखार जीवशी मारलो. जेहोयदान सुरेस्पराच्या मंदिरा मुखार राखवल्याक दवरलें. उपरांत ताणें अधिपतींक कारितांक राखवल्यांच्या आनी देशांच्या सगळ्या लोकांक घेतलो आनी तांणी रायाक सुरेस्पराच्या मंदिरांतावन राखवल्यांच्या दारवट्यांतल्यान रावळेरांत भितर आपोवन व्हेलो. थंय जेहोवा सिंहासनार बसलो. देशाचो सगळो लोक संतोशान भरलो. आताल्याक रावळेरांत जीवशी मारलेल्या उपरांत शहरांत समाधान असलें. देवाचे उतार हे. देवाची वडणूक. हालेलुया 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 हालेलुया. उतर तुझे सौम्या देवा मोजा बेटा प्रकाशको मोजा दिसपट्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. समातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. मातेवसो शुभ वर्तमान आवस्वर 6 वळ 19 तावन 23 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 6 verses 19 to 23. सरगार पुंजोवची दिरवी. संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कला म्हणटा आनी कीड खाता आनी सोर कन्नां घाल नागयतात. पूण दिरवी पुंजया सरगार तें कला मांडना, कीड खायना आनी सोर कन्नां घाल नागयना. कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीज आसतलें. कुडिसो उजवाड, दोळो कुडिसो दिवो. तुजे दोळे सारके आसा जाल्यार सगळे तुजे कुडींत उजवाड आसतलो. पूण तुजे दोळे पाड जाते जाल्यार सगळे तुजे कुडींत काळोख पडटलो. तुजे भितर आसलेलो उजवाड काळोख जायत जाल्यार काळोख असो कितलो भिरांकूळ जायनाय. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. जंय तुजें दिरवें आसा थंयसर तुजें काळीजी आसतलें. आज तुजें आनी म्हजें आमचें दिरवें खंय आसा, कोण जावन आसा म्हणल्यार आमकां विचारया. ह्या संवसारांत आसतना आमी कितें पुंजयलां म्हणल्यार आमकां विचारया. आमी थोड्या काळाक फाटीं गेल्यार आमच्या आवय बापायच्या आनी आज्याच्या या पंजाच्या पणजीच्या काळाक फाटीं गेल्यार आमकां आतां आसल्ल्यो तितल्यो वडण्यो तांकां आसल्ल्यो गी. आमकां आतां आसात तितल्यो आशा तांकां आसल्ल्यो गी. आमच्या तें आतां आसात त्यो संवयो तांकां तांच्या तें आसल्ल्यो गी. कित्याक नातल्ल्यो? कित्याक तांचे थंय आशा नातल्ली, वडण्यो नातल्ल्यो? मात न्ही आतां आमकां आसल्ल्यो तसल्यो संवयो तांकां नातल्ल्यो. कित्याक तांचो संवसार धाकटो जावन आसलो.
तांचो संवसार ल्हान जावन आसलो, पण आमचो संवसार आज आमचो संवसार केदो जाला ऐका. आमच्या वेळेंतच आमी आसांगी, आमच्या पट्टणांतच आमी आसांगी, आमच्या शहरांतच आमी आसांगी, आमच्या तालुकांत मात्र आमी आसांगी, जिल्ल्यांत मात्र आसांगी, देशांत मात्र आसांगी. आज आमचे दोळे आमकां सगळो संवसार भोंवडयता. आमचे दोळे आमकां सगळो संवसार दाखयता. तांकां दोळे नातिल्ले, तुमी विचारूंक पुरो, तांकां दोळे नातिल्ले, तांकांय दोळे आशिल्ले, पूण तांच्या दोळ्या मुखार जें कितें आमच्या दोळ्या मुखार आतां आसा तें नातिल्लें. तुमकां उडास आसा की इनलँड लॅटरां म्हणलें उडास आसा की तुमी कितें करतल्यात? इनलँड लॅटरां तुमी कितें करतल्यात? कागदां बरें येतल्यात, मापटयतल्यात, आनी बंद कर न्हय एड्रेस बरोवन वय मग तें कागद वचून केदाळ पावतलें. ताजा टेलिफोन आशिल्ले, टेलिग्राम आशिल्ले, टेलिविजन आशिल्लें. हें टेले म्हळ्यार कितें? हें टेले म्हळ्यार कितें? बाबा मातायसान म्हाका कालच एक ल्हानसो विडियो धाडला हे टेलिविजना विशयांत. टेले म्हळ्यार पयस, टेलेस्कोप म्हणटा आमी. पयस आसलें तुका लागीं दाखयता. टेलिफोन म्हळ्यार पयस आसल्यांक तुका लागीं हाडटा आनी उलयशें करता. टेलिविजन म्हळ्यार पयसुल्लीं दृश्यां तुका लागीं हाडून दाखयता. टेलिग्राफी म्हळ्यार बेगीन पयस आसल्यांक बेगीन तुजें वचून मॅसेज धाडटा. टेलिग्रामाय तशेंच बेगीन तें पावीत करता. आज पयस आसलें आमकां लागीं हाडून दिलां आनी तें लागीं हाडून दिल्ल्या वरवीं आज आमचें सगळें जिवीत टेलिविजन खंय आसता? टीव्हीर आसता वय मग. टीव्ही कितें म्हणटात? टेलिविजन. तो डब्बो कितें हाडटा? विजन, दृश्य लागीं हाडटा. आनी कशें हाडटा? प्रत्येक ताणें सुरू टेलिविजनार कितें आसतालें? खाली चॅनलां मागीर खाली दूरदर्शन आसलें. कितें आसलें? थंय तुमकां कळ्ळें दूरदर्शन. आनी दूरदर्शनार आमकां कितें आसतलें? न्यूज आसतलें. ब्रॉडकास्ट म्हणटा आमी. कितें म्हणटा ताका? ब्रॉड म्हळ्यार कितें? अगाला. ब्रॉड म्हळ्यार रुंदाय, सरावंडींग. कास्ट म्हळ्यार कितें? व्हरून घालचें. कास्ट स्पेल म्हणटा आमी. मंत्रवादी कितें करतात? तुजेर एक वायट घालतात. ब्रॉडकास्ट म्हळ्यार ह्या टेलिविजना मुखांत्र ब्रॉड म्हळ्यार सगळ्यांक सगळ्या जाग्यार कास्ट घालतात. कास्ट घालतात म्हळ्यार थंय तुवें कितें पळोवन नजो, कितें आयकूंक नजो तें म्हूण घालतात कस्तळ गेल्ल्यार. आनी तें कितें घालतात ताका न्यूज म्हणटात. न्यूज कितें म्हणटात? न्यूज म्हळ्यार वार्तेगाळू. कितें घाल? वार्तेगाळू. हे न्यूज म्हळ्यार कितें जाणात गे तुमी? कोणें खबर आसा न्यूज म्हळ्यार? न्यूज म्हळ्यार नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट आनी साऊथ मेक्स न्यूज.
हे न्यूज कितें करतात, नॉर्थान कितें चलता, सावथान कितें चलता, आनी थंय वेस्टान कितें चलता, आनी इस्टान कितें चलता तें सकट हाडून ब्रॉडकास्ट करता. तुज्या टॅलिव्हिजनान तुका पयसुल्ल्यान लागीं हाडून दाखयता. पयलें घरा टेलिफोन आसलें वय मू, कसलें टेलिफोन आसलें. एका कोणशाक लंबू शिमटेचे एक डायल फोन आसताले वय मू, वय की न्ही. कोणाय की फोन आयल्यार ट्रिंग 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 गुंडय जाल्ले न्ही, करीचे जाल्यार आयल्यार हालो हालो म्हणून हालय जाल्ले, आनी दुसऱ्यांक उलय जाल्यार थंय आवाज आसले. पूण आतां कितें आयलां, मोबायल म्हळ्यार कितें. मोबायल म्हळ्यार कितें, तुमच्या हातान मोबायल आसा, पूण मोबायल म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ कितें. मोबिलिटी म्हणटा म्हळ्यार मुवींग म्हणटा, म्हळ्यार तुका सगळ्यान व्हरता म्हणलो अर्थ. पयलें दादल्यांक बायल आशिल्ली, त्या बायले कडेन बायले सांगतात आसलो. आतां मोबायल आयल्या, बायलेक सोडला मोबायला सांगाचा सगळ्यान आसा तो मात्र न्ही. आज कितलें आमकां पळया भाव भयणीनो, ह्या सगळ्यांनी येवन कोणाक पयलें कब्जा केला. बायलांक न्ही, तुज्या दोळ्यांक. देखून आज पळय दाट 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 सोडा ग्लास घालून बसलाय तूं. हे टेलिव्हिजनान जावं दे, ह्या वार्तेन जावं दे, ह्या टॅलिग्राफान जावं दे, टॅलिग्रामान जावं दे, टॅलिकास्टान जावं दे, पयलीं येवन तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्यांक ताणें कॅप्चर केलां, कब्जा केला. आनी ह्या दोळ्यांनी संवसाराची आस्त आमकां दाखयल्या. आतां तुमी रावचे जागे तुमकां कोणें पयलें दाखयल्ले. विचार प्रॅक्टिकली तुमी बांदिल्लीं घरां तशीं बांदिचें कोणें दाखयलें तुमकां. तुमच्या दोळ्यांनी दुसरें पळयल्लें. तुमी ह्या जाग्याक आयल्यार कोणें आपण हाडलां तुमकां. आज म्हण न्ही, तुमचे कडेन कितें आसा आमचें तें तुमी आपणाक पयलें तुमकां दाखयल्लें कोणें. तुमचें फॅशन, तुमचें नेसान पयलें दाखयल्लें कोणें. आमच्या गांवांत बाब केदाळ सकाळीं उठून दूद काडटलो आनी सोसायटीक दूद व्हरून येतालो. आनी पाटी येताना चुका नासतना सज्जिगे पळोवन जाल्यार सोने पवाडून येतालो. आमच्या गंजी मठांत एक हॉटेल आसलें, बाबू गौडाचें हॉटेल, बाबू गौडा. आनी त्या हॉटेलांत तुका मेळटले काले सोने पोव, सज्जिगे पोव आनी चुकोन गेले गोळी भाजी. आतां तुमी हॉटेलाक वचा, कितें येता, काल येता मैसूर दोसा न्ही, मेनू कार्ड येता. कितें येता, तातूंत कितले आयटम्स आसात. बाब येतालो, एक पोटली सोने पाव दी रे बाबू गौडा म्हणटालो. आतां आमी मेनू कार्ड पळोवन अर्दें वर जाल्यार आमची ऑर्डर तयार जायना. शॉपिंगाक गेल्यार जाय आसल्यो 2-3 वस्तू खावन घेवंक थंय गेल्ल्या उपरांत पळयल्लें हें काडया तें काडया. कोणा वरवीं जाता. देखून मिसाच्या सुरवेरान सांगलें, जितले तुमचे दोळे उक्ते आसात तितले तुमी संवसारी जानवर म्हळ्यार संवसारी ग्रेस काय आपणायतात. जितले आमचे दोळे धांपून आसात तितली आमी सर्गींची ग्रेस काय आपणायता. देखून सायच्या शुभ वार्ता म्हणत ऐका. हे इदो पर्यंत हांवें जावंक पळयल्लें तुमकां प्रॅक्टिकली आमचें जिवीत तुमच्या मुखार दवरलें. आतां देवाचें उतार कितें सांगता, मॅथ्यू चॅप्टर 6:19 वयर कितें बरयलां, सरकार पुंजोवची दिरवी. सर्गार दिरवी पुंजया म्हणटा देवाचें उतार.
सरकार हांवें तुवें आमी दिरवी पुजेचे जाल्यार आतां काल सांगा इनर हिलिंग रिट्रीट जाली रितीर केल्ल्या 40 दिसांनी दोगांक सारकें कळना. हाच्या पयलीं इनर हिलिंग रितीर केल्ल्यांक कळना. सरकार तुजी दिरवी पुंजय संवसारान तुमकां दिरवी पुंजय नाका. संवसारांत पुंजय नाकात म्हणटात देखून संवसाराच्या दिरव्यांक दोळे दामपाने भाव भयणीनो. संवसाराच्या गज नातल्या दिरव्यांक दोळे दामपा ताचे कडेन आसोन दित. पयर एक हांवें व्हिडियो पळयलो. 2 जाण आयल्यात बसल्यात त्या व्हिडियोंत. तो कोण तो कपिल शर्माचो शोआंत गोळो भरून भांगार, हात भरून भांगार, 10 बाटांकी भांगार, मात्र घाल्ले शूज ही भांगार. आनी कपिल शर्मान ताका पळोवन विचारलें, कहाँ से आयो? पुणे से. पुणे किधर? पिंपरी से. ये असली है सोना? असली है. कितना केजी है? मेरा तो 3 kg है. इसका ये कौन है? मेरा भाई है. तुम्हारा कितना केजी है? थोड़ा ज़्यादा है. काय घालून बसल्यात? शूज आहेत भांगाराचे आणि एक एकल्याच्या गळ्यान 3 किलो भांगार घालून बसल्यात आनी बरे कोण असतात. कसले दिरवी पुंजयल्यान तांणी. पण देवाच्या वता कितें म्हणटा संवसारान दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कलम मांडटा आनी कीड खाता. भाव भयण खंयची तुमी पुंजया. वडोली भावान सांगलें न्ही हांगा स्तुती आराधन चलोवन व्हरतना कित्याक देवान हाका तांदळाक गोवाक ह्या आनी पुराय खावच्या वस्तूंक किडी पोडाशें केलां. नाजाल्यार आमी आनी चड आनी चड दास्तान करून दवरनासतले हांव म्हणून. कित्याक फाल्यां चिकन फाल्याक पुरो, आयज चिकन आजीक पुरो म्हणा जेजून. देखून जावं पुरो हाज्या पयलीं आमकां सतकळी जावच्या पयलीं आमी पुंजयलां पूण आज आमकां कळना. तें आमकां शांती दिता गे, समाधान दिता गे, संतोश दिता गे, मोग दिता गे, मैपास दिता गे, आमकां देव आदार आशिल्लो कृपा जोड दिता गे, आमकां सगळींची जानवाय दिता गे. म्हाका आतां उडास आसा हांवें वाचलो एका एकलीच रावताली ती आनी तिचे कडेन जायती आस्त आसतली आनी घरा भांगारी आसलें. चोर रिकतात घरा भितर आनी तिका पिस्तूल दाखोवन आसलें पुराय भांगार दिना जाल्यार तुका जिशी मारता म्हणून तिका बेश्टयतात. जिशी मारल्यार हांव भांगार दिना म्हणाली. तिका शूट केलें आनी हाडलें पुरो व्हरून गेलें. तिका शूट केलें. आनी एक घडिल्लें गजाल हांव तुका सांगता. हांगा मध्य प्रदेशांत जाल्लें घडीत. एकलो येस जाक सूट केसींत कॅश व्हरून येतालो. कितले 5 लाख ते धाडचे. आनी ताका धरलो आनी वाटेर धरलो सोरांनी आनी ताका पिस्तूल दाखोवन बेश्टयलें. ताणें सूट केस दिवना. ताका शूट केला आनी ताणें सूट केस व्हेली. त्या सूट केसीन कॅश आसले 5 लाख. खाणी न्ही जाल्ली गजाल. तुमी जाल्यार कितें करतात? वर सायबा पयशे नाका, म्हजो जेजू आसा, म्हजी व्हडली आस्त. दिवंक तयार ना गे. तुजो जीव गेल्यार तुजी आस्त कोणाक? ಕಿತ್ಲೆ ಬಿಟ್ಟು ಹಾಕೋಣ ಒಂದೇ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಕು ಇಲ್ಲದ್ರೆ ಕೊಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಕು. ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗ್ತದ? ಏಕೆ ದೇವನು ಹೊಸ ಜನ ಸೊಣ್ಣು ಹೊಸ ಜೀವೈಮು कित्याक आमचें सुमळ्ळें कांय हांगाना ह्या संवसाराक येतना कांय. आमचें सुमळ्ळें कांय हांगाना ह्या संवसाराक येत. काली सातांनी आयिल्ल्या आमी व्हरूंक कांय ना. काली सातांनी आयिल्ल्या आमी व्हरूंक कांय ना. पाट कर या संवसाराक पाट पयस कर या पयस त्या देवसाराक पय लागीं देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासणाच्या जिविताक मुखार सासणाच्या जिविताक. देखून सो हें सत म्हाका कळीत जाता आसतना देवाच्या उतर तुमकां ह्या प्रमाणे हांव दिवन आसतना बेश्टेंच न्ही सतां म्हाका उगडापी जातना ती कंतारां तशेंच उप जातात. बेडा बेडा प्रीतिसा बेडा ई लोकावन नोडा नोडा मेले नोडा पारला. बेडा बेडा प्रीतिसा बेडा ई लोकावन
ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕ ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕ बरीला वाचता संसारान तुमकां दिरवी पुंजय नाका संवसारांत तुमी तुमकां दिरवी पुंजय नाकात आनी हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां प्रत्येक तरान तुमी जोडचें भुरग्यांनी मोडचें तशें जावं नजो भाव भयणी आजकालची भुरगीं आवय बापायनी कश्टांनी जोडुल्लें हें बरें करून मोडून आसात गम्माता मारन वायटान सांपडोन हाज्या पयल्यान तुमकां दाखलो दिल्लो न्ही एकलेंच सुद्दां जल्माल्लें कुवेटांत व्हड जाल्लें तें कुवेटांत 12वी पर्यंत शिकल्लें कुवेटांत मागीर गांवांत आनी हांगासर आमच्या फेमस कॉलेजीन ताका भरती केलें हॉस्टेलान ताका दवरलें आवय म्हाका फोन करता कुवेटावन एकलेंच सुद्दां जल्म म्हूण हांगा व्हड जाल्लें हांगा शिकल्लें हांगा आसतना सोमा आसलें बरें आसलें आतां हॉस्टेलांत आसा थंय गेल्ल्या उपरांत आतां कंप्लेन वार्डनाचे कंप्लेन ताज्या लेक्चरराचे कंप्लेन प्रिंसिपलाचे आनी कसले कंप्लेन्स जाणात की सकट वायट संवय ताका आसात म्हणून चेड्यांची इश्टागत आसा म्हणून पियोवची संवय आसा म्हणून स्मोकींग आसा म्हणून ड्रग्स कान घेता म्हणून आनी जायत्या चल्या सांगता ताका वय अनैतीक संबंद आसा म्हणून ही हकिकत भाव भयणीनो 2 हप्त्या पयलें आमी बावरावणीच्या घरा मंगळारा मागण्यांक सांगता मेळिल्ल्या आमचें हें भयण ओलिशा आसलें ताणें उबें रावन मागल्लें मागणें ह्या भुरग्यान उक्त्यान मागलें ताणें हांव थंय येवन तुका वळखल न्ही जेजू त्या वरी ती जानवाय तूं म्हाका दिल्या देखून ह्या संवसाराच्या जानव्या वरी हेरां म्हज्या सांगात्या बरी हांव पाट जावंक ना आतां कॉलेजीन कितें घडटा म्हळ्यार म्हज्या दोळ्यांनी हांवें पळयलां खंयच्याच कॉलेजीच्या खंयच्याच कार्यांत हांव भागीदार जायना तुवें म्हाका ताच्या पयलेंच विंगड केलाय तुवें म्हाका राखलाय सांबाळलाय म्हणून कशें ह्या भयणीन देवाक अर्गां दिली पूण हांगा सोम्याक वळखुच्या पयलीं ताणें एक उक्त्यान सांगलें म्हाका पयलें ही फिल्माची पदां आयकोवची म्हळ्यार बारी म्हाका चड आसलें पूण जेजूक वळखल्या उपरांत केदिंगूच हांव फिल्माची पदां आयकना आतां केवल कंतर आयकोन आयकोन हांव जियेता म्हणटा तें एका काळार आमकां ती वडणी आसली संवसाराची हाज्या पयलीं सांगूंक ना तुमकां हांवें जोचे पयलें पत्र वस्वर 2 आनी 15 तावन 17 ह्या संवसाराक आनी ताच्या वस्तूंक आशे नाकात लाभद नाकात म्हणटा आयका उतार ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाका आले वस्तूंक भुला नाकात भुलचें म्हळ्यार कितें आशेवचें फाटल्यान वेचें त्या वस्तू फाटल्यान येचें भुला नाकात जो कोण संवसाराचो मोग करता कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना खंडीत करूं शकना आज कितलोसो लोक संवसाराच्या मोगार पडला देखून ना ताका मागणें रजार घंट्या फाटल्यान ते खंयच्या रातीच्या कार्यक्रमांत सदांय जाल्यार तातूंत भागीदार जातात पूण हप्त्यांत एक फावटी तरी 1 वर आंगणान बसोवंक तांकां नाका पूण आमकां आज 8वो दीस सकाळीं तावन सांज पर्यंत रजा आसल्यार भायर वचोंक नाका आतां आयतार असो आनी एक अवकाश आमकां आसा हांगासर विनवणीच्या मागण्यांत हांगा सासूंक कितली शांती पळया समाधान पळया भाव भयण कोण ह्या संवसाराक लाभ जाता तो देवाचो मोग करूंक शकना ऐका ताचे थंय बापाचो मोग ना खंडीत ना संवसार हे मनशां ते वडल भावान सांगलें न्ही जाना जा देवाक तुज्या म्हणून कित्याक देवाचो तांकां मोग ना तांकां देवाची वळख ना आनी वळख तांकां गरजे ना म्हणल्यार बरी येतात दुड्डे दोड्डाप्पा तांकां दुड्डे दोड्डाप्पा देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां दुडवा खातीर पयशां खातीर ग्रेस खातीर तुमची येताय गे ह्या संवसारांत आनी कितें म्हणलां मुखार संवसारांत आसलेले सगळे
म्हणजे रक्त मांसाच्यो वंदोवण्यो वंदोन्यो वंदोन्यो वडण्यो पयलीं आमकां पळयान गे दीस आनी रात म्हणल्यार बरी आमी आमची कितें म्हणटा कुडूत मुखार दोनची येता वंदोन्यो आमकां वडण्यो आमकां आशा आमकां हें खायचें तें खायचें हें पियेचें तें पियेचें हें नसाचें तें नसाचें थंय वसाचें हांगा वसाचें हाका मेळाचें ताका मेळाचें हें करीचें तें करीचें बाबा वंदोन्यो वंदोन्यो वडण्यो आनी दोळ्यांची पुसलावणी दोळ्यांची पुसलावणी हे दोळे पुसलायतात भाव भयणीनो मागीर तुमकां आयको मेळटलें दोळ्या विशयान आनी किसड तुजे आनी म्हजे आमचे दोळे आमकां पुसलायतात पुसलोवचें म्हळ्यार काले नाटतात ओडटात ताळटात वैगिनीक पळय तुमचे मोबायल स्विच ऑफ करा हांगा रित्रे वेळार देव उलो दिल्ल्या उपरांत सबार जाणां स्विच ऑफ करता तांची रितीर बऱ्यांतली बरी जाता आनी थोडी आसा जावं पळय हांगा रितीर बसयल्या वेळार सोरी हांकां तें पळय मॅसेज करून चॅट करन आसा जावं की पुरो दोळ्यांची पुसलावणी आज तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्यांची पुसलावणी आशा ओडण्यो कोणें सडयल्यात देखून हांवें तुमकां सुरवेर हांवें दाखले दिले पयलें नाका आशा आशिल्ली की हें खायचें तें खायचें हें नसाचें तें नसाचें तें वसाचें हांगा वसाचें म्हण आशा आशिल्ली की आज दोळे दाखयतात भाव भयणीनो मागीर थोडे तुमकां दाखले काण दिता पळयत पुस्तकांतले दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जिवनाची पोकळ दौलत पोकोळ खंय ह्या संवसारांतली तुजी दावलात पोकोळ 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 म्हळ्यार समजता मू टोळ्ळू फुल्लू पुस्क टुस बलून पुंकून मागीर एक सुई तोपल्यार कितें जाता टुस्स जाता वय मू तशें तुजी म्हजी ह्या संवसारांतली कितें दावलात आसा हे सगळे बापातावन न्हय हें देवातावन येना देखून ग्रेस्त मनशाची ग्रेस्त काय देवातावन आयल्या म्हणून हांव सत मानिना कित्याक तत्त देवान सांगलें न्ही मागीर हांगासर पाटये लुकास एवांजेला वचून 12 आनी वळ 19 कितें म्हणटा हेत्त पिशा ती वळ वास आयचे राती लूक चॅप्टर 12 वर्स 18-19 पूण देवान ताका सांगलें देवान ताका सांगलें हत्त पिशा अरे देव तर ग्रेस्त मनशा पिशा म्हणटा आनी वयर कितें बरलां चॅप्टर 12 वर्स 13 वयर कितें बरलां एक ग्रेस्त पिशाची ओपार ही ओपार दिली कोणी फादर जेरेन जेजून तरी ग्रेस्ताक कितें म्हणा ताणें येसो म्हणा देखून संवसारी ग्रेस्त काय देवातावन येना बदलाक तिसो ग्रेस्त काय जेजू की बसयल्ली कोणें ह्या संवसारच्या अधिपती लुकास एवांजेला वचो 4 वळ 5 आनी 6 कितें म्हणटा का लूक चॅप्टर 4 वर्स 5 and 6 ह्या संवसारची दावलात आनी कितें ग्रेस्त काय कितें जेजूक दाखयता म्हणटा का उपरांत देवसरान ताका वयर उबान व्हेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्य दाखयली ह्या सर्वांचो अधिकार दाखयलो आनी तांचो वैभव दाखयलो हांव तुका दिता म्हणलो कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिव्येत पळया न्ही ही संवसारची ग्रेस काय सैतानाच्या अधीन आसा सर्गींची ग्रेस काय जेजूच्या अधीन आसा देखून आमी म्हणटा वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सरखी त्या जाय सोमी म्हजे वर्तें दायज ताका खंयचें सरी जाय वडवे काय ग्रेस्त काय म्हाका सरखी त्याग जाय सोमी म्हजे वर्तें दायज देखून ह्या संवसाराक आनी ताच्या वंदनेका तुमी आशा नाकात मुखार वास संसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्त मांसाचे वंदोन्यो दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पोकळ दौलत हे सगळे बापातावन न्हय देवातावन येना बगार संसारातावन आयलेले आनी संसारांनी ताच्यो वंदोन्यो अंतरतल्यो भाव भयणीनो येताना व्हरूंक आसा गे येताना हाडल्या येताना व्हरूंक आसा खाली सतांनी आयिल्लो तूं मतयेतावन आयिल्ल्या मनशा मतयेक पाटी वेतलो मतयेतावन आयिल्ल्या मनशा मतयेक पाटी वेतलो खाली सतांनी आयिल्लो तूं खालीस पाटी वेतलो खाली सतांनी आयिल्लो तूं खालीस पाटी वेतलो पूण कितें उरता बाळटा पूण देवाची खुशी करता तो सदांकाळ बाळटा आनी देवाची खुशी कितें पटी आयच्या शुभ वर्तमानीक देवाची खुशी करता तो सदांकाळ बाळटा ताची खुशी कितें दिर्वी पुंजा दिर्वी पुंजा या सरकार ही देवाची खुशी
तुम्ही सर्गींची दिरवी पुंजयतात तर ही जावन देवाची कशी तो मात सदां काळ बाळटा उरता जियेता हां मागीर थंय कलम मांडना ना त्या दिरव्यांक कला म्हणना मोगा कला म्हणटा सांगा शांतीक कला म्हणताय उजवाडा कला म्हणताय कुरपे कला म्हणताय सता कला म्हणताय काकुलती कला म्हणताय पवित्रपणा कला म्हणताय भगवंतपणाक कला म्हणताय सांगा सगळी जन्माक कला म्हणताय पवित्र आत्म्याक कलाय म्हणताय ही सर्गींची गिरेस्काई कला म्हणना कीड खायना किडी खायना आणि सोर कन्ना घालना गयना कोणी सोरल्यार उणी जाताय ओ दैवीक मग ही म्हजी जानवाय तुमकां दिवन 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 हांव कितल्या जाणांक दिल्यार उणी जाता की सडटा बांयतलें उदक काडटना पळय जरी पळयतात तशें ही सर्गीची जानवाय जावन सर्गीची गिरेस्त आमी कितली दित हांव तितली वाडटा सडटा भाव भयणी पूण संवसारीक गिरेस्त काय तशी न्ही आमी दिवंक कशी वरिना आमी जोडूंक कशी व्हरता दी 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 म्हणून कितें वाचलें थंय पूण दिरवी पुंजया सरकार थंय कलम कला मांडना मांडना कीड खायना खायना आणि सोर कन्ना घालना गयना चोर कान्ना घालनात नागयनात लुटिनात कित्याक जंय तुजे दिरवे आसा थंय तुजे काळीजी आसतली इतल्यो रितीरो करून इतल्यो शिकोवण्यो ऐकून इतलें सत जाणां जावन आमकां समजपाचें खंय आसा म्हजें काळीज आनीक म्हजें काळीज खंय आसा आज गी फाल्यां म्हणल्यार बरी हांव केदां सांगचें कितले दीस जावं पुरो आज तुजो निमाणो दीस आज न्ही जाल्यार फाल्यां जावं पुरो जावं पुरो येवन सोंपतो तुजो म्हजो निमाणो हप्तो येवच्या वर्सा ह्या दिसा आमी हांगा आसतले म्हणल्यार आमकां कोणाक सांगून जाता गे कित्याक येवच्या हप्त्यांत आसा आमी सांगून जाता गे येवच्या म्हयन्यांत आमी आसा आमी सांगून जाता गे हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगूंक जाय सकाळीं उठले अक्षर म्हज्या मतींत घाला आनी कितलीं सेकंडां कितलीं मिनटां कितलीं वरां कितले दीस कितले हप्ते कितले म्हयने कितले वर्सां हांव नेना म्हणून वर्सां धरी नाका तूं हो आतां म्हजी प्राय काली 20 वर्सां फादर जेरीची 60 आनी 4 जाली आतां देखून म्हाका आनी कितली 40 आनी 4 वर्सां आसात म्हण चिंती नाकात काल हांवें अशें पळयतना 40 आनी 4 वर्सांचें एकलें बहीण तें तरलां मंगळूर इजयंत कशें म्हणल्यार हांव नेना तिका भाव भयणीन हें चिंता हेत्त मनशा थंय रावयलें तुवें मागीर देव कितें म्हणटा ताका आयच्या राती लूक चॅप्टर 12 आनी वर्स 19 गे पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा आयचे राती फाल्यां न्ही ताणें ताजे पयलें कितें म्हणा हांव कोठारां म्हण घालता ओड्डूकन बांदता आनी ती वळवास शेकितो म्हणालो हांव एक करता म्हजी कोठारां मोण घालता कोठारां आनी ओड्डूकन बांदता सगळे म्हजे पीक आनी म्हजो माल तांतू भरता उपरांत हांव म्हाका अशें म्हणटा कितें म्हणटा ताजे मतीन कितें आसा अवश्य म्हणटा अदृष्टवंत मनशा सबार वर्सांक पावाशे तूं कितें म्हणटा सबार वर्सां वाचतलो सबार वर्सां हांव जियेतलो म्हण चिंता पूण देवान कितें म्हळें हत्त पिशा तूं वर्सां मेजताय हांगा राती भितरच आमी वर्सांचें योजन घालता हांगा देवान ताजे खातीर एका रातीचें योजन घाला कितें म्हणालो देव आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो आसा फाल्यांचे योजन सयत आमी घालूंक नजो भाव भयणी हांगा खंती विशयांत हांवें सांगतना सांगलें मॅथ्यू एंड चॅप्टर 6 वर्स 34 ऐका माते वर्स शुभ वर्तमान आनी आवस वर्स 6 आनी वळू 34 फाल्यांचे चिंतून खंत करिनाका फाल्यांचे चिंतून तुमी खंत करिनाकात फाल्यांची खंत फाल्यांक फाल्यांची खंत फाल्यां आयची खंत आजीक पुरो आयची खंत आजीक पुरो तशें न्ही कल करे तो आज करे तो अब म्हणलें मागीर आतां उडास पूण आतां तें न्ही बदलाक देवाचें वता कितें म्हणटा आयची फाल्यांची चिंतून खंत करिनाकात फाल्यांची खंत फाल्यांक फाल्यांची खंत फाल्यां आयची खंत आजीक पुरो तुका ह्या संवसाराची आस्त बरी तशी तुजी कशी न पयस जाता सांगूंक जायना भाव भयणीन करोडपती आसले भिकारी जाल्यात भिकपाती जाल्यात ते बरोवन घाला
तुझो दूड तुका नासाक दूड वाचो मोग म्हणल्या भशेन हांवें सांगलां न्ही तिमोथीचें पयलें पत्र वर्स 6 आनी वर्स 7 तावन 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 7 तावन आम्ही संसारी येत असताना हांवें तूं आमी ह्या संवसाराक येता आसता कांयच घेवन येवंक ना ना कितेंच घेवन येवंक ना तूंय दुबळो हांवूय दुबळो हांवूय खाली आयल्लो तूंय खाली आयल्लो कोणी ग्रेस्त मनीस ग्रेस्त जावन ह्या संवसाराक येवना आणि संसार सोडून वेत असताना कांयच व्हरूंक आनी कोणीय शकचे ना. मनीस संवसार सोडून मोर्न वेता आसतना ग्रेस्त जावन वचोंक ना तोय कसो आयल्लो तसोच गेला नंगा आया तर नंगा गया नंगी नांगी जॉबाच्या बुकान जोबूत म्हणटा न्ही आवसवर 1:21 जॉब चॅप्टर 1 वर्स 21 जॉब 1 and 21 आणि ताणे म्हळे जॉबान म्हळे विणगो हांव म्हजे आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो विनगेत्ता इल्ले विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो सगळ्यांक विनगोत्त वचोंक आसा विणगो हांव परतून वेतलो देवान दिले सर्वेस्परान दिले सर्वेस्परान काडून वेले हांगा आसतना आमी सरस प्रवळ काल्यान जाल्यार जें कितें जाय तो दिता दिसपडतो ग्रास दिता खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक रावंक बिडार मात्र ताजो आदार आशिर्वाद तो दिवनूच आसा तें दिल्लें निमाणे घडी तो काडून व्हरता तुजे समय उराना तें आतां वाचू 1 तिमोथी चॅप्टर 6-7 तर खावंक आसल्या पुरो जेवंक आसल्या पुरो नेसोंक आसल्या पुरो पांगरोंक आसल्या पुरो आसत जाल्यार आमी दादोशी सई पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले पोळ्यांनी ग्रेस जावंक आशेतले ताळण्यांक संपडतात पासां शिरकातात पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्यांक संपडतात कित्याक दुडवासो मोगस सर्व वायटाचे मूळ ह्या दुडवासो मोग करून शिकयला कोणे तुज्या दोळ्यांनी पयशे हांव दाखयल्यात कोणे आतां हांगा UP तावन झारखंड तावन आनी खंय थंय हांगा तावन ओरिसा तावन बिहारा तावन लोक हांगा कित्याक येतात मंगळूर कित्याक येतात कित्याक येतात मंगळुरांत तुका एका दिसाची कूल 1200 रुपये जाल्यार तांकां तांच्या गांवांत मेळचे खाली 200 रुपये आमचे मंगळूरकार हांगा ते तावन हांगा येतात खाली 1200 जोडूंक आमचे मंगळूरकार कित्याक इस्रायल येतात दिसाक 1200 न्ही तें गेल्ल्यांक कळीत आसा रावल्ल्यांक कळीत आसा कितले हजार म्हणून कित्याक अमेरिकाक वतात हांगा 1000 रुपये जाल्यार थंय $1000 वय म्हळ्यार कितले जाले इंडियाचे कितले 60,000 की 70,000 की आतां डॉलरचें मोल 95,000 जाला हें कोणें तुका दाखयलां अमेरिका दाखयलां कोणें तुज्या ती संपत्ती दाखयल्या कोणें देखून तो आमी मागीर थंयसर फाटीं आमी वचून जाकोबाच्या पत्रांत वचून 4:13 तावन आयका जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 13 तावन आज वा फाल्यां या शहराक आमी वेतेल्याव 1 वर्सभर आमी थंय रावतेल्याव आनी व्यापार करून दुडू पुंजयतेल्याव अशें म्हणटेल्या न्हू आयका फाल्यां कितें घडटलें ते तुमकां कळीत ना पळय देवाचे उतर एकाडेन सगळो पवित्र पुस्तकात सांगता आमकां परत आमी वाचूंक मात आमचे दोळे सोडिनात आज वा फाल्यां शहराक हांव येतलो 1 वर्सभर आमी थंय रावतेल्याव साबार जाण सांगलेलें आसा आनी 1 वर्स रावता पादर आनी सांगलें आसा दिल्लें पुरो साहेबा तुका केल्लें पुरो साहेबा रावंक घर आसा तुवें जोडिल्लो दुडू आसा आनी तरी बरें कर ये राहू आनी बरें करून मागोवन सांगाता येता सोम्याच्या एकवटांत रावून चिये म्हळ्यार थोड्यांक आनी 1 वर्स बरें ना तें आनी 1 वर्स आनी 1 वर्सभर आमी थंय रावतेल्याव आनी व्यापार करून दुडू पुंजयतेल्याव अशें म्हणतेल्या न्हू आयका फाल्यां सुमार जाण घालपान तशेंच रावल्ले आसात आतां शिनी न्ही ती शिनी जाला कित्याक आमकां समजना भाव भयण कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतर आमी कॅम्पिंगान म्हणटा आमी म्हळ्यार केळद हागे आयकोनी आयकनातलेल्या बरी डोंट केअर पूण ही परिस्थिती येतलीच भुमी आकाश अंतराळ आनी आकाश सरतलें पूण देवाचे उतर खरें जातलेंच मुखार आयका फाल्यां कितें घडटलें ते तुमकां कळीत ना तुमची जिणी म्हळ्यार कितें थोडोच काळ दिश्टी पडचे आनी उपरांत मायक जावचे धुरे बरी काही पळया न्ही तुजी म्हजी आमची जिणी धुरे बरी आज आसा फाल्यां ना जाल्यार आमी चिंता आनी जायतीं वर्सां आमकां रावोंक आसा जियोंक आसा माझा मारूंक आसा आनी मुखार
बदलाक तुम्ही म्हणूंक फावो आत्ता तुम्ही म्हणूंक पावो सोम्याची कुशी वय ताची जाल्यार खुशी वयस जाल्या रे आमी हे आनी ते करूंक वाचून उरतेल्या वय कितें तुज्या मनांत आसा बरेंपण आदारचें तें बरें मन आसा तर योजन आसा तर हांवें जायते बरें सांगलां म्हाका कांय संवसार सांडूंक म्हाका कांय भिरांत ना पूण एक आशा आसा सो मी आनीक थोडी वर्सां तुजें उतार दिवन आनीक जायत्या जाणांक तुजी वळख दिवन तुज्या राजाची बरी खबर परगट करन आनीक जायत्यांक तुज्या एकवटांत हाडूंक ती एक आशा बस म्हजी मात्र सेवेंत आसल्यार एकल्याची जायची ती सांपावला बरी देखून थंय आतां म्हणचे न्ही सफार जावन तुमी ह्या सेवेंत कित्याक आसा सगळो त्याग कर तुमकां जाय जाल्यार संवसारा फाटी वचूंक जायना गे बरें करून जोड न्हू जाय जाल्यार बरें बिंदास जिवंक जायना कित्याक तुमी जायते जाण त्याग करून समर्पीत जिणेंत आसात ह्याच खातीर देखून आमी अशें सांगूंक पावो सोम्याची कुशी वय जाल्यार वयतले आमी हे आनी ते करूंक वाचून उरतेल्या वाचून उरतले हांव हाचे बदलाक तुम्ही उलयतात हंकार आनी बडाय तसली बडाय केदळाय वायट पळय न्ही आमचे दोळे कितें दाखयतात आनी आमी आपणायले पुराय दत्त दोळे दाखयता पळय तुजे कडेन आसा तें आसा तें आसा जाल्यार तुजे बॉडी गार्ड आसात सिक्युरिटी आसा जाल्यार तुजे बँक बॅलन्स आसा पुराय तुका दोळे दाखयतात आनी तुजो अहंकार चडटा आनी वाडटा तेंच्या दोळ्यांक दिसना जाल्यार बेगी आमी आयकोंक वेता ताच्या पयल्या वास जालें पाटी येवन खंय तें तिमोथीचे पूण ग्रेस्त जावंक आशे ग्रेस जावंक आशा येतले तुका ही आशा आसा जाल्यार खरेंच ग्रेस खायची तुका संवसारीक ग्रेस खायची तुका आशा आसा जाल्यार ह्या खातीर तूं राखून राव कितें घडटलें आयका ताळण्यांक ताळण्यांक सांपडतलोय पासांक पासान शिरकतलोय पिश्या आनी लुकसाण लुकसाण हाडटल्या वोंदोवण्यांक सांपडतात कित्याक दुडवासो मोगस सर वायटाचे मूळ दुडवासो मोगस वायटाचे मूळ दुडवासो मोगस दुडवाचे आशात वायटाचे मूळ आनी ही आशा धरलेले ते बरें मुखार ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतोन पयसन गेल्या तांकां ना दुडवा फाटल्यान गेल्ले खंडे जावन तांकां भावार्थ ना मागणे ना रजार ना देव ना जेजू नाका पवित्र आत्मा नाका देवाचे उतार नाका भक्त नाका भावार्थ नाका पत्यने नाका विश्वास नाका तांकां भक्तां सवय सांगाता मेळोवंक नाका सांगाता मागोवंक नाका पूण आमी बागी आमी 17 दिवची कितें म्हळ्यार तुमी परत्या फाटी वचून नजो म्हण तितल्याकच आमी आसा म्हणून न्ही तांतू हें तरी आयकून देवाचें उतर आयकून जाणा जावन दित कितल्या जाणांची परिस्थिती आसा बऱ्यांतलें बरें काम आसूं न्ही पयशांच्या आशेन तें काम सोडून बऱ्या कामाक हात घालता मागीर असलें काम वगडावन घेतलेलें आसा जायत्यांनी असलें काम वगडावन घेवन घेतलें आसा हांगा गांवांत ती चलता तशेंच हांगा आतां पोर एकलो म्हाका आमच्या भावान नॅजिलान सांगलें ताजे कडेन आतां काम करचें मनीस आसात 20 वर्सां जावन 25 वर्सां जावन विश्वासपणी काम करनासात खंय ताच्या कामागार कन्स्ट्रक्शनांत आनीक 20-25 वर्सां जावन विश्वासपणान काम करनासात कित्याक तांकां बऱ्या मात रितीन ताणें पळोवचें मात न्ही तांकां कितें दिवंक आसा त्या वेळार दिवचें पूण थोडे आसात म्हळ्यार हांचे थावन आनी एकल्या ताचे ते आपयतात इल्लो सट दिता म्हणून एका कामाक ते सट दितात उपरांत तांचें काम आसचें ना हांचें कामूच गेल्या उपरांत फाटी योग्य जाता की तांकां फाटी काण घेतात की आसा बार जाणें तशें करन जायतें वगडायलां पयशांच्या आशेन दुडवांच्या आशेन बदलाक पोरेक हांवें म्हाका कोणेक धाडलो तो विडियो म्हळ्यार म्हाका शिकोणेक हो एकलो आसा प्रायवंत आसा मस्त वर्सां 30-35 वर्सां ताणें काम केलां एका धन्याच्या घरा म्हळ्यार ताच्या बापायच्या काळार तावन तो ड्रायव्हर जावन वावुरता बापाय सरला आतां पूत आसा बऱ्यांतलें बरें आसा तो म्हणालो आनी म्हाका जायना म्हजी प्रायज जाली म्हजे आतां बायले भुरगीं आसा तांच्या सांगात म्हाका जिवंक जाय देखून ती चावी पाटीन दिता तो पाटीन दिता म्हणटाना आळे म्हज्या बापायचें पयलींचें कार आसा न्ही मर्सिडीज कार आसा न्ही तें तशेंच पडुल्लें आसा देखून तें एक पटी तूं सोमा कर तुका गोत्त आसा न्ही घेय बरो हो आसा मॅकॅनीक आसा तें व्हर तूं बरें कर तूं म्हाका दी म्हणून ते धाडो निमाणे म्हणटा जायत तरी हांव येता म्हणून आनी ते कार घेवन वता तो गॅरेजीक गेल्ल्या वेळार तो गॅरेजीचो कितें करता हें कार तूं म्हाका सोड दी हांव तुका ताणें हें दिता हांव तुका इतले पयशे दिता म्हणटा हें कार म्हाका जाय इतले पयशे तूं ना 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 ना
हांवें म्हज्या धन्याची विश्वासपणी इतली वर्सां सेवा केल्या एक निमाणें काम आसा तें म्हाका करूंक जाय विश्वासपणी करूंक जाय ताज्या काराक मॅकॅनिक कितें म्हणटा रिपेरिंग कितलो खर्च पडल्यार म्हज्या धन्यान दिता म्हळ्यार तुका ताका बेस्ट पार्ट्स घाल आनी ताका अप टू डेट कर सगळें खार परफेक्ट नव्या खारा बरी म्हाका तयार करून दी ताका कितलो खर्च पडटा तो सगळो म्हजो धनी दिता म्हणटा आनी सांगलां म्हणून आनी तो कार रेडी करता आनी ते कार कन्यन तो ताज्या वय त्या धन्या लागीं वेता तेदा धन्यान म्हणलें त्या गॅरेजीच्या त्या धन्याक हांवें सांगिल्लें तुजी परीक्षा करच्या खातीर तूं दुडवा फाटल्यान आसाय गी ह्या तुज्या सेवेन तूं 13 सांसां म्हण विश्वासपणांत आसाय गी म्हण तुका पार्क करच्या खातीर हांवें त्या गॅरेजीच्या धन्याकच हांवें सांगून दवरलें म्हणालो आतां तुज्या कामांत तूं इतलो विश्वासी म्हाका मात्र म्हज्या बापायक तूं विश्वासी रावलाय इतलीं 35 वर्सां तुवें आमची सेवा केल्याय हें कार हांवें तयार केल्लें म्हजे खातीर न्ही तुजे खातीर देखून ही म्हजी खानीक तुका म्हण ताका दिता श्रमफला ऐकाल्या तुम्ही श्रमफला म्हळ्यार केलाय तुज्या कामाचो प्रतिफळ कर्मफला कर्मफला श्रमफला जाय गी तुमकां कर्मफला जाय गी आज भाव भयणीन आमी एक थोडी आसा न्ही तुमी आयकल्या न्ही ती स्टोरी गोल्डन हेन म्हळ्यार भांगाराच्यो तांती दवरची कोंबी आयकलां तुमी वता आसा मू हय मासी मेळटा आनी असली भितर पुरो तांतयां मेळटा म्हूण मान केल्ली वय मू मेळ्ळी गी ताका मेळ्ळी गी ना तांती ना कोंबी तशें नाका तुजें म्हजें आमचें जिवीत आमकां हर एक घडी म्हणल्यार बरी हर एका वेळा हर एका काळा हर एका जाग्यार जिविताची जर वाळून तसा शांतीची जर वाळून तसा मोगाची जर वाळून तसा जन्माची जर वाळून तसा कोण दिता जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा ताका तुमी तुमचें आस्त करा तुमचें दायज करा वास मुखार ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतोन पयसन गेल्यान आनी आपली काळजां सबार कश्ट दुखींनी तांणी शिंदून घेतल्यान हिंगी पळया न्ही कितले कश्ट नात तांकां कितली इराय ना कितले दुस्मान नात कितल्यो कोर्ट केसी नात गनमॅनांक सांगाता घेवन वचचें पडटा केदाळ कान्नां घालतात म्हूण तांकां कळीत ना केदाळ तांकां शूट करून तांचे आसले सकड घेवन वेतात म्हूण तांकां कळीत ना नाका आमकां नाका म्हाका वो संवसार 4 दिसांचो धाडबार कितें फायदो खाली स्वेतां जाल्यार देवान दिलें देवान व्हेलें मोजें म्हणलें सरकाबार जालें आत्येक जाल्लें मात्येक गेलें हांगा कितें उरलें देवान दिलें देवान व्हेलें मोजें म्हणलें तर खाली जालें मात्येक जाल्लें मात्येक गेलें कितें उरलें हांगा कितें उरलें कांय उरना आतां फाटी आयच्या शुभ वर्तमानेक कुडीचो उजवाड आतां पळयान गी तुका सरकी वाट जिविताची वाट जैताची वाट ससनाची वाट मात निसर्गीची वाट दाखयता कोण दोळो कुडीचो दिवो तुजो दोळो सरको आसा जाल्यार तुज्या कुडीचो दिवो म्हणटा देवाचें उतार आनी कित्याक तुज्या कुडीचो दिवो तुजे दोळे सारके आसत सारके आसा जाल्यार सगळे तुजे आतां सारके आसात म्हळ्यार तुमी आई डॉक्टर घालें आई डॉक्टराक मेळोन सारके आसात म्हूण सांगा नाकात अर्थ तो न्ही तुजे म्हणजे आमचे दोळे सारके आसात म्हळ्यार आमी आई डॉक्टराक वचून मेळटा आमचे पुराय टायम टू टायम सकाळीं ड्रॉप्स घालता सांजेरी ड्रॉप्स घालता कॅट्रॅक्ट काडून जालां आनी गेलें आनी कितें असलें पुराय सारकें जाल्यात पयलें दिश्ट आसली आतां दिश्ट गैरी जाल्यात वॉक म्हाका दिलां तशें न्ही तुमच्या दोळ्यांची दिश्ट सारकी आसा जाल्यार म्हळ्यार अर्थ कितें तुजे दोळे सारके आसत तुजे दोळे सारके आसा जाल्यार सगळे तुजे कुडींत उजवाड आसतलो आतां येवेचे दोळे सारके आसले आसले येवेचे दोळे सारके आसले देवान रस्ताना आदांच्यानी येवेचे दोळे पाड केल्ले गे तांची दिश्ट पाड केल्ली गी तांची नदर पाड केल्ली गी सांगा सारके आसले वय मू केदाळ पाड जाले उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3 वर्ष 6 ऐका उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3 आणि वर्ष 6 स्त्री त्या रुखाची फळां खाऊंक रुचीक म्हूण दिसले ह्या दोळ्यांनी पळोवंक नजो जाल्ले जेन्ना तिणें पळयलें तिचे दोळे सारके ना जाले ह्या दोळ्यांनी आदावण्यांनी येवेन कितें पळयचें आसलें
दोळ्यांनी पळयशें केलां. कितें पळयशें केलां? देवाचो वैभव, देवाची महिमा, देवाची सोबाय, देवाची ग्रेस्काय ती पळयची आसली. पण हांगा कितें पळयता येव? स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली. रूख पळयता, रुखाची फळां पळयता. पळयल्ल्यान चूक जाली. फळां पळयतना रुचीक म्हूण दिसलें. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्ली एक काणी उडासाच आहे. चलता चलतना आंबे पिकल्लो काळ, आंब्या रुखार पूर आंबे पिकल्यात, अशे पिकल्यात की तोडवंक जायना ह्या भावाक. पळयतना रावंक जाताय. दोळ्यांनी पळयलें, पळोवन पळोवन थंयसर रावल्या कडेन रावंक जाताय. पांय म्हणालो या हांव आपोवन व्हरता म्हणून. पांयान आपोवन व्हेलें खंयसर? रुखाच्या मुळांत आपोवन येल्यार, दोळ्यांनी पळयल्यार, पांयांनी आपोवन येल्यार काडूंक जाता ते. हात म्हणालो कशें हांगा आपोवन हाडलें, हांव काडून दिता म्हणून. हातान कितें करून दिलें? आतां काण हातान दवरल्यार खावंक जाताय. तोंड हांगा तयार आसा, तोंडाक दी हांव खाता म्हणा. हय मू तोंडाक दिता दितना खाताना रूस बरी करून आंबो खावन खावन पार चिवताना रूस खंय गेली? पोटाक गेली. पोट दोदोशी जाताना कोणें पळयलें? त्या मालीन पळयलें, आंब्या रुखाच्या मालीन पळयलें. आनी पळयतना वगत रावलो की बेतकान्यान धांवन आयलो. सोरताय म्हणजे आंबे म्हणून सरसरीत पाठीक वाजयलें. कोणाक वाजयलें? मार पडलो कोणाक? पाठीक. पूण रडलो कोण? मार पडतना रडलो कोण? कोणें पळयल्लें तोत, कोणें नाडिल्लें तोत. देखून तुज्या दोळ्यांची दिश्ट सारकी आसा जाल्यार सगळे तुजे कुडीन उजवाड आसतलो. तुज्या कुडींत उजवाड आसतलो. आतां हे एक तशें जालें. वय मग पळयलें, रुचीक म्हूण दिसलें, ती मुखार वास दिसलें, ती रावोंक ना ती. आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जानवाय सोडून घेवचे रुचीक रूख सोबीत आनी जानवाय सोडून घेवचे खातीर आशेवन योग्य जाल्लो म्हूण बोगलें. देखून ताचे एक फळ तिने काडले आनी केले. पळोवंक नातिल्लें काडटी आसली. तिने तिच्या दोळ्यांनी तिका दाखोवंक सुद्दां नातिल्लें जाल्यार रुचीक म्हूण दिसतें आसलें. त्या रुखाची सोबाय तिका कळटी आसली. काडूंक वेती आसली, काती आसली. पळयांनी गे बाब. हेच प्रमाणे आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयता. मात्र पळयल्या उपरांत तें म्हाका जाय म्हणलें बघता, जाय म्हणल्या उपरांत घे म्हण बघता, घे म्हणल्या उपरांत आमी घेता मात्र न्ही, हाडटा आनी ताजो उपाय करता. आनी त्या उपरांत आमी ताजी कितें म्हणटा गुलाम जाता, सवयर पडटा. सवयर पडल्या आमी पळोवन खावन या तें कितें म्हणटात तें वचून आनी सांगलें ही सवय कशी जाता? इट्ट दाखयता. सी इट्ट आसलें कितें जाता? अबिट्ट जाता. अबिट्ट बरें आसा. अबिट्ट आसलें कितें जाता? हॅबिट जाता. इट्ट बिट्ट आनी हॅबिट कशें आमकां पळय व्हरता पळया. तिका न्हू तो उजवाड कितें म्हळें? तुजे दोळे सारखे आसत जाल्यार सगळे तुजे कुडींत उजवाड आसतलो. पूण तुजे दोळे पाड जातीत जाल्यार सगळे तुजे कुडींत काळोख पडतलो. दाविदाचे दोळे पाड आशिल्ले, समजले. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत अवस्वरीक आनी 2-4 ऐका. तो पथकान कित्याक पडलो? एक दीस संजेच्या वेळार 2 Samuel chapter 11 2-4. एक दीस संजेच्या वेळार दावीद आपले खाटी वयलो उठोन रावलेराच्या माळयेर भोंवतलो. माळयेर थावन ताका एक स्त्री नातानाक दिश्टी पडली. स्त्री नाताना नागडी ताका दिश्टीक पडली. ताज्या दिश्टीक पडली. सोमायका ताज्या दिश्टीक पडली म्हळ्यार ताज्या दोळ्याच्या दिश्टीक पडली. ताणें पळयलें आनी ती भोव सुंदर आसली. पळयलें देखून तिची सोबाय. स्त्री पळोवंक सोबाय आनी सोबाय पळयल्या उपरांत ताका चडवंक जायना. त्या कितें करता? दाविदान ते स्त्रिये विशीं खबर काडूंक लायली. ताका अशी खबर मेळ्ळी ती बेतशेबा एलियामाची धूव आनी हित्तीत उरियाची बायल. दाविदान तिका आपोवन हाडूंक दुतांक धाडले.
ती आयली आणि ताणे तिचे कडे संभोग केलो. ती दिश्टीक पडली, तिची सोबाय ताका आकर्षित करता. देखून त्या मनूच्या बुकांत अवस्वरी 30 आणि वळ 31 दिसता. आकर्षण कपाटी म्हणटा, ऐका ती वळ वास. मनू अवस्वर 31 वस 30 या 31 आकर्षण कपटी. आकर्षण कपाटी देखून किती आकर्षित म्हणून ಬೆಳೆಯಿದ್ದದ್ದೆಲ್ಲ ಹಾಲಲ್ಲ ಐಕಲಾಮ್ ತುಮಿ ಬೆಳೆಯಿದ್ದದ್ದೆಲ್ಲ ಹಾಲಲ್ಲ दूरदा बेट्टा नुन्नागे ऐकल्या तुमका पयशे जावन सगळे सोबीत दिसता. कितें म्हटलें? आकर्षण कपटी. आकर्षण कपटी सोबाय व्यर्थ. सोबाय व्यर्थ. आ सोबायक लागून आज आमी जायतीं जाणां ही सोबाय पळयता कोण? पळ्यांनी वो दावीद ताच्या दोळ्यांनी पळोवन त्या बेसबा पळोवन ती नाताना नागडी पळोवन तिची सोबाय पळोवन पातकांत पडलो वय मू. आनी कितें वगडायलें ताणें वयगिनी जाल्यार काकळू जोडली ताणें वय मू. काकळू जोडल्या उपरांत एपडी ताका कळल्या उपरांत तोच दावीद स्त्रीची सोबाय पळोवंक खुशी वरिना. तोच दावीद कोणाची सोबाय पळोवंक खुशी व्हरता? आतां एका किर्तन 27 आणि वळ 4 Psalm 27 verse 4. पळ्यांनी एक पटी तुका संवसारची ही सोबाय खापाटी, या स्त्रीची सोबाय खापाटी, या आकर्षण खापाटी म्हणून तुका कळलेल्या उपरांत आनी त्या वरवीं तुजेर आयिल्ले कश्ट आकांत कितें म्हणल्यार तुका समजल्या उपरांत आतां देवाचें उतर कितें म्हणटा? सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता. आतां हांव एकच मागता. तेंचा वत रेखता. तेंचा वत रेखता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत. या फुडा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावो. म्हाका माळ्ळेर वचूंक नाका, म्हाका माळय नाका, म्हाका पिकनीक नाका, म्हाका करावळी कितें म्हणटात कितें म्हणटात दर्या तट नाका, म्हाका पार्क नाका, म्हाका सिनेमा हॉल नाका, म्हाका शॉपिंग मॉल नाका, म्हाका खंय वचून मार्गार उबो रावंक नाका. बदलाक म्हाका सर्वेस्पराच्या घरांत रावो. घरांत रावंक जाय. सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक. आतां कोणाची सोबाय पळोवंक जाय? तुका पळोवंक शेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावो आसरो घेता. तुका पळोवंक शेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावो. आतां ताका कोणा पळोवंक जाय की? तुमकां कोणा पळोवंक जाय? संवसार पळोवंक जाय की? पोतू सोनू आनी कोण दूद हांव पुराय परगांवांत आसात, म्हाका विजा धाडटात, म्हाका पयनार बरें करना आपण व्हरतात, म्हाका थंय व्हरून दवरतात. पळोवंक जाय की? संवसार पळोवंक जाय की? कितले होगडायता आमी भाव भयणीन. देखून तस्सो दावीद मागे कितें बरयता? किर्तन 34 वळ 5. ह्या फुडा तुजी नदर, तुजी दिश्ट संवसाराचेर न्ही, ह्या दुडवाचेर न्ही, चेडवाचेर न्ही, ह्या ग्रेस्काचेर न्ही, तुजी म्हजी आमची दिश्ट कोणाचेर दवरची? ऐका, ताचेर नदर लाया. ताचेर, जेजूचेर नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा, बेरान तुजे पिडेचेर लोटो कणशा. नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा, बेरान तुजे पिडेचेर लोटो कणशा. जेजू कुलो मार, जुकू इसर, पांयां तळा ताच्या तुका मेळटा सोडका. जेजूक लागीं सर, जेजूक उलो मार, पांयां तळा ताच्या तुका मेळटा सोडका. नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा, बेरान तुजे पेडेचेर लोटो कणशा. नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा, बेरान तुजी पिडेचेर लोटो कणशा. देखून कितें म्हणालो दावीद? परत ताचेर नदर लाया. ताचेर नदर दवरा आनी तुमचे मुखामोळ परसलतले. पळ्यांनी एक नदर खंय ताणें दवरूंक नजो थंय दवरून कितलें ताणें भोगलें, कितलें ताणें होगडायलें, कितलें ताका नास जालें. ताजे उपरांत परत परत सांगता, तुका पळोवंक हांव येता, मातनी म्हजी नदर तुजेर दवरूंक हांव येता. मातनी किर्तन 120 आणि 1 वळ 1 कितें म्हणटा? ह्या फुडें म्हजी नदर संवसाराचेर न्ही, पर्वताचेर म्हजे दोळे उबारता म्हणटा तो. ऐका, Psalm 121 verse 1.
पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां. खंय उबारता ताजे दोळे आनी आमी खंय आसा आमचे दोळे उबारून आमचे दोळे कोणाचेर उबारून आसात म्हणजे हाका हातूं आसा न्ही गी मळबार यो वाड विस्तारला मनशा तूं जागो तुझा मेळो खायला मळबार सूर्य प्रकाशला पृथ्वीर उजवाड विस्तारला उठ मनशा तूं जागो तुझा रसनार तुका मेळो खायला पृथ्वेची सोबाय पळ अंतरळार उबार दोळे दर्याची लारां गाजतात पोळे वाखंता सुकण्या ताळे पृथ्वेची सोबाय पोळे अंतरळार उबार दोळे दर्याची लारां गाजतात पोळे वाखंता सुकण्या ताळे मातणी ताणें म्हणा न्ही पर्वताचेर आमचे दोळे उबारता आनी तोच सुद्दां कितें म्हणटा की आमी वाचता आपोस्तलाची कृत्यां 2 आनी 25 ताच्या दोळ्या मुखार ताणें कोणाक दवरलो संवसार दवरलो की कोणाक दवरलो का ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार म्हज्या दोळ्या दवरतलो. मुखार कोणाक दवरतलो न्ही सेवकाक न्ही संस्थाक न्ही वडिलाक न्ही खंयच्या राजकीयाच्या फुडाऱ्याक न्ही ग्रेस्त मनशाक सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो आनी तो म्हज्या उजव्याक आसा तो म्हणटस म्हजे सवे म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटस हांव केदींच हालचो ना. भाव भयणीन उतार ऐकल्यार पावना ह्या प्रमाणे तुमी ह्या फुडां सोम्याकच तुमच्या दोळ्या मुखार दवरचे न्ही आनी कोण ऐकी दवरता जाल्यार दवरा तुमची खुशी. कीर्तन 16:8 कितें म्हणटा ऐका Psalm 16:8 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. देखून सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार म्हणजे सर्वेस्पराक बेस्टन्स सांपावलान बरोवंक ना आमी वचता कॉलेजकारान बरोवंक ना वचपा 3:1 कितें म्हणटा देखून तुजी नदर तुजी दिश्ट सरगार आसूं न्ही म्हणटा देवाचें उतर ऐका Colossians chapter 3:1 क्रिस्त सांगता जर तुमी क्रिस्त सांगता तुमी जर जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा सर्गींच्या वस्तू तुमी अत्रेगा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया. पळयान गी ताजी दिश्ट खंय आसली सर्गींच्या वस्तूंचेर सर्गींच्या ग्रेस्कायेचेर संवसारी वस्तूंक मोल दिनासतना म्हणटा. देखून संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूक मोल बांदिनाकात. आतां भांगराक मोल सोडलो यो पयलें हांवें भांगराक उणें मोल आसतना काणयेन दवरलें जाल्यार बरें आसतें म्हण चिंते नाकात. येतलो खंय काळ बेश्टवणी न्ही सत्राय तुमी तूं पळय लोकारान दवरलें भांगार सयत सरकार काडूंक पळयतलो. तसली परिस्थिती आमच्या देशांत येताना तुजो मुजो आमचो कितलो दुडू भांगार आसा बँकांत तोय तुमकां सांगनासतना आमची देशाची आर्थीक कितें म्हणटात परिस्थिती सुदारसूंच्या खातीर मिनिमम इतलेच म्हणून तुमकां सोडून उरलें पुराय. देखून ताच्या पयलेंत आमी आमची आस्त आमचे दायज आमची ग्रेस्काय ताका कन्न घेवया. हें जावंक आसा भाव भयणीन तसले दीस येतले. तुमी चिंतिनाका तुमच्या भांगार लोकांक सेफ आसा म्हणून. एक दीस तुमी वचून उक्तेकान पळयताले कांयच आसचें ना. तशें म्हणटा काल एक म्हाका ल्हानसो व्हिडियो धाडला. केरळांत एक दिसा उजवाड एक चोरी जाल्या. केरळांत दिसा उजवाड व्हडली चोरी जाल्या आनी ती चोरी कितें जाणान गे ट्राफिकांत येता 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 एकलो कितें म्हणटात स्कुटीचेर व्हडलें हें दारलां कालें म्हणटात ताणें माशलेचें पेट आसा म्हळ्यार अशें बॉक्स म्हळ्यार गुंड बॉक्स न्ही तिका पातळ उतळ म्हणटात पळय तशें आनी तातूंत माशली आसा व्हडली व्हडली माशली आसा थंय सिग्नल पडटा आनी वो थंय फाटल्यान आसा उक्तेंत आसा फाटल्यान आनी एकलो येता ताज्या स्कुटीचेर माजार बसला. येदी व्हडली माशली अशी घास घालून काडली
आका गोतूच ना कोणाक मासली व्हरतल्याक आनी कॅप्शन दिलां डे लायट रॉबरी इन केरला म्हणून ही रॉबरी जाता तुमी बरी आसतात माजरान मासली सोडल्यार व्हडली सोरी नेंगी तुजी म्हणजे आमची सोरी पळय कांय ना जाल्यार कालें सोरूंक नेंगी आमी दास्तान कोण दवरल्यार मात सोरतात लुटतात आं कितें वाचलें तुवें तें वाचन काड परतें संसारी वस्तूंक गमन दी संवसारी वस्तूंक गामान दिनासतना सर्गेंच्या वस्तूंक चड मोन दिया. मौन दिया. आमी वाचता आमच्या ह्या स्तेपानाची दिश्ट खंय आसली पळया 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 एक्स चॅप्टर 7 वर्स 55 सांगता स्तेपानाची दिश्ट खंय संवसारार आसली गी ताका पात्रतेल्या त्या जुदेवांचेर आसली गी या ताज्या खंयच्याय संवसारी वस्तूंचेर आसली गी एक्स 7:55 कितें म्हणटा पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान बरोवन आं. सर्गाक दिश्ट लावन ताजी रावलो. दिश्ट खंय आसली देखून तुज्या दोळ्याचेर सगळें वंदवन आसा भाव भयण तुज्या दोळ्यांच्या दिश्टीचेर सगळें वंदवन आसा तुज्या दोळ्या वरवीं तूं पथकान पडताय आशेक तूं सांपडताय आकाशीत जाताय ओडण्यो आशा ताळण्यो ह्या वरवीं वैज्ञानीक पळय तुमच्या दोळ्यांची दिश्ट ह्या पर्यंत आसतावन तुमी तसल्या परिस्थितींत वरिनाकात बदलाक पृथ्वीची सोबाय पळया तुमी पथकान पडनात तुम्ही साबार जाणां तुमकां कळीत ना हर एक रितीर मंदिरान कित्याक हांव त्या प्रमाणे गार्डन जावं दी या सुकणीन जावं दी मास्टलीत जावं दी ह्या प्राकृतीक सोबाय हांव कित्याक वाडोवंक सोडोवंक पळय ह्याच कारणा खातीर जाल्यार रितीरेखा इल्ली तें पळोवच्या बदलाक ती सोबाय पळोवन देवाक हरसूंच्या बदलाक रितीरेखा इल्ल्यांक पळोवन ताका पळोवन हाका पळोवन हांगा जायना तें हांगा घडोवना पूण तुमी पडटा वसा यूथ रिट्रीट वसा हजारांनी ते चले चली वेतात फाटी येताना एकूच एक तांचे उतार घेवन येनात बदलाक परत फोन नंबराक घेवन येवन मागीर तांचें सुरू जाता चॅटींग आनी मिटींग हांगा येयल्ले मात्र तशें त्या खातीर कोणी येनात आनी आयल्यार चड काळ हांगा रावनात उरानात ती ना पयस जातात आयल्यार जावं परत तशेंच थोडीं आयिल्लीं आसात हांगा चेडो येवन बशिल्ले आसात एक शिकोवन जाल्ल्या उपरांत दनपारा पानांदे पाद्राड सांगतना हांगा आवय बापाय सांगलां आमी ते रितीरेक येता म्हणून वय म्हळ्यार हांगा येयल्ली म्हणून म्हजे डिसर वय आसली म्हूण सांगता न्ही दनपारा उपरांत खंय म्हाका गुर्तून खंय दर्या तडीर तन्नीर बावेगी हें सकट जाता हें तुका आनी म्हाका जावचें नाका आयच्या पयल्या वचपांत आमी वचता जावं परत एक लांब काणी पूण तुमकां मोठ्यान हांव ताचो हें दिता नियाळ दिता ऐका रायाचें दुसरें पुस्तक आनी आवस्वर 11 वळी 1 ते 4 पयलें ऐका वयर कितें म्हणलां अतालियाचे राजवटकी अथालिया ही अथालिया कोण पयली वळ ऐका आहाजियाचे आवय आहाजियाची आवय जावन आसा अथालिया वो आहाजिया कोण तुम्ही आवस्वर 8 आणि वळ 25 ऐका व आहाजिया कोण म्हणून तुमकां कळटा आवस्वर 8 आणि वळ 25 जुदाच्या राया जेहोरामाचो पूत वो आहाजिया जेहोरामाचो पूत आता वो जेहोराम कोण वास मुखार वास आसा तें तसा आहाजिया इस्रायलाच्या राया आहाबाच्या पुता जेहोरामाच्या 12व्या वर्सा आहाजिया कोण जेहोरामाचो पूत जेहोरामा कोण आहाबाच्या पुता आहाबाचो पूत व आता आहाब कोण वो आहाब कोण रायाच्या पयल्या पुस्तकांत आनी आवस्वर 21 वळी 1 तो ऐका 1 किंग चॅप्टर 21 आनी वर्स 1 वयर कितें बरयलां नाबोताचो दाकामोळो आहाब जावन आसलो राय ताच्या रावळ्यारा कुशीनस आसलो मळो दाका मळो कोणाचो नाबोताचो आनी दुसरी वळ कितें म्हणटा तातूंत पयल्या वळींतल्यान वास उपरांत हे घडले समारियाच्या राया आहाबाच्या रावळेरा बगलेक जेजरेलाच्या नाबोताचो एक दाकामळो आसलो नाबोताचो एक दाकामळो ताच्या कुशीनंत आसलो आहाबा नाबोताक म्हळे तुजो दाकामळो म्हाका दी तुजो दाकामळो म्हाका दी तो म्हज्या घरा बगलेक म्हज्या घरा लागून आसा बगलेकच आसा पूण नाबोत कितें म्हणटा हांव तो तरकारे बाग करता हांव तुका ताच्या बदलाक ताचे प्रास बरो एक मळो दिता मळो बरो दिता आनी कडेन दिता ताजे वनी वोट दिता बरो दिता म्हळ्यार नाबोत कितें म्हणटा
वा तुका पसंत तर पैशांनी हांव ताचे मोल तुका दिता. होय जाय जाल्यार तुका कितले पयशे जाय तितले पयशे हांव दिता. पूण नाबोतान ताका जाप दिली, हांवें म्हज्या पुर्वजांचे दायज पुर्वजाचें दायज तुका दिवंक सर्वेस्पर निर्मेण आसा. म्हाका तें देव निर्मेना जावन तूं दिवंक आयकना ना बोत कितचित ताका आयकना. देखून 8व्या वळीन तावन आयका वयर कितें बरयलां ना कांय बरों ना 8व्या वळीन तावन आयका वो राय कितें जाता ना बो तो दाका मळो दिना म्हणून कंतिश्ट जाता ताजी बायल येता कोण जेजेबेल येता जेजेबेल येवन कितें करता आयका 8व्या वळीन तावन तिने आहाबाच्या नांवान पत्रां बरयली. आपल्या गोवाच्या रायाच्या नांवान पत्रां बरयलीं सगळ्या लोकांक तांचेर ताची आनी रायाची मोर मारली. आनी ही पत्रां नाबोता सवे शहरांत रावतेल्या म्हालगड्यांक आनी प्रधान नागरिकांक धाडली. म्हालगड्यांक दिली नागरिकांक धाडली ताजे विशयी नाबोता विशयी कितें कितें बरोवन धाडली. पत्रांचेर अशें बरयलेलें कितें बरयल्लें एक उपास प्रगट करा आनी नाबोताक लोकां मदें एका प्रधान स्थानार बसया. उपरांत ताचे मुखार दोगां दुश्ट मनशांक बसया आनी ते ताचेर असो अपराध मांडू. तुवें देवाचेर आनी रायाचेर शिराप घालाय. म्हळ्यार न्ही नाबोताचेर कितें कसलें हें घालतात ते तांणी करिनातले पळय अपराध म्हणटात. रायाचेर शिराप घाला देवाचेर शिराप घाला म्हणटात. मागीर मुखार ताका फातरायतात मात्र न्ही मुखार वास येयले. उपरांत ताका शहरा भायर व्हरा आनी ताका फातरून जीवशी मारतात. नाबोता जीवशी मारतात. जीवशी मारयल्लें कोणें येत जेजेबलान. कोण ती जेजेबल आहाबाची बायल. आनी वो आहाब कोण जेहोरामाचो बापय. आनी वो कोण आहाजिया कोण आत्तां कितें म्हणलें आहाजिया कोण न्ही आहाजिया कोण एस जेरो नांवां तुमकां इल्लीं न्ही आमची नांवां बरीं आसात ल्हान ल्हान दोन जेरी आनी काय लॉरी आनी काय हॅरी बरीं आसात. वो आहाजिया ताजोच पोत. आतां ही आहाजियाची आवय जावन आसा अतालिया. सगळें देवाक विरोध केल्लीं ती देवाक वय देखून सत्यानाश जाता भाव भयणान. ती आतां वास 1-4 आहाजियाची आवय अतालियान आपलो पूत मेला ते पळयतच या आहाजियाक मागीर जीवशी मारता. तो जेहू इस्रायलाचो राय येवन जेहू ताका लागाट काडटा. ताच्या बापायक लागाट काडटा. जेहोरामाकी तो लागाट काडटा. मात्र न्ही त्या जेजेबेलाकी त्या शहरा भायर व्हरून तिका मारन उडयतात. सुनी येवन तिचे पुराय राग घातले वतात. मात्र न्ही मांस खाता खाली हाडां मात्र उरतात. आनी अतालिया कितें करता सगळें नाश करूंक पळयता. तिणें सगळ्या रायाळ कुटुंबाचो नाश करूंक सुरू केलें. पूण जेरोबोआम रायाची धूव आनी आहाजियाची भयण जेहोशेबा हिणें आहाजियाच्या पुता आहाजियाची एक भयण आसा तिचें नांव दिलां थंय जेहोशेबा. तिणें कितें केलें ह्या आहाजियाच्या पुताक ल्हान भुरगो तो ताका खांदून ती धांवता आनी लिपयता. कित्याक ताका लागाट काडल्यार मागीर हांगा मुखारसून व्हरूंक रायाचें स्थान घेवंक कोणी ना म्हणून कशें तरी उरयता. पूण देवाक विरोध रावल्यांचे पुराय नाश जावन वता भाव भयणीन. हें सकट नाश जाता. वास्तविक मुखार मागीर तुमकां आहाजियाच्या पुता जोआशाक जीवशी मारचे आसलेल्या रायकुवारा मदलो काडून व्हेलो आनी ताका ताचे वैजिनी सवे गुप्ती निच्या कुडान दवरलो. अशें तिणें ताका अतालिया मुखलो लिपोवन ताचो जीव राखलो. अतालियाचे राजवटकेच्या वेळार तो सर्वेस्पराच्या मंदिरांत 6 वर्सां लिपोवन रावलो. लिपोवन दवरलो 6 वर्सां सर्वेस्पराच्या मंदिरांत पळय न्ही सुरक्षीत जागो. देखून चड आनी चड सरस्वतीच्या मंदिरांत तुज्या हाका म्हळ्यार दाविदाक तेंचं मन आसलें खंय रावंक देखून हांवें जायते फावटी सांगलां खंय आमी सुरक्षीत केवल सरस्वतीच्या मंदिरांत आमी सुरक्षीत. कितले फावटी आमी येता कालच पळय आमचे वस्ती येता जाली हांगा आसलीं ती भाव भयणी 5 दीस हांगा आसलीं दीस आनी रात सगळें कुटाम हांगा परतना आज आसा. ही भाव भयणी आज जी आसात पळय न्ही काल 5 दीस आमी सोम्याच्या पांया तळा बसले आमकां भट्ट फेस्त जाल्या म्हणून न्ही. आज परतून हांगा आसा सगळें कुटाम जावन कितल्या जाणांक हांव पळयता कालच्या रेतेऱ्यांत आसले आज परतून हांगा आसात. सरस्वतीच्या मंदिरांत ताका लिपोवन दवरलो आनी ताका बचाव केलो. पूण ह्या अतालिया कितें केलां मागीर वाचा तुमी मुखार वाचा तुमकां कळटा मस्त आसा. अधिपतींनी याजक जेहोयादान
दिल्ले आज्ञेप्रमाणे केले. हर एकलो आपापल्या मनशांक जावं साबाताच्या दिसा काम असलेल्यांक जावं साबाताच्या दिसा सुटी असलेल्यांक घेवन याजक जेहोयादाशी आयले. याजकान अधिपतींक मंदिरान दवरलेले दावीद रायाचे बाले आनी ढाली दिल्यो. ते जाळा त्या काळार सरस्वती ह्या जगत मुखेलपण घेतले. सरस्परा विरोध रावलेल्यांक नाश करून उडोवंक तेच मुखेलपण घेतले. हांगा पळया न्ही, ह्या जगत दिता तांकां कितें दिता, बाले दिता, डाली दिता आनी ते हातान घेवन शस्त्रांक घेवन ते येतात. मात्र मागीर तुमी ऐका, मस्त आसा तें आवस्वर तसो आनी 15 तावन ऐका. तेन्ना याजक जेहोयादान सैनाचेर अधिकार असलेल्या अधिपतींक आज्ञा दिली. तांकां शस्त्रां दिता मात्र न्ही, तांकां आज्ञा दिता. कितें म्हणून? तिका भायर व्हरा. या तालियाक व्हरा, भायर व्हरा. तिचे फाटल्यान कोणी येत आनी जाल्यार तिका कांय तिची राखण करूंक तिच्या फाटल्यान कोणी तिका बॉडीगार्ड जावन आयल्यार तांकां तलवारीन जीवशी मारा. तांकांय मारून उडया. कित्याक याजकान पयलेच सांगलेले सर्वेस्पराच्या मंदिरान तिका जीवशी मारूंक नजो. मंदिरान तिका दिवशी मारूंक. कित्याक तांणी मंदिर हें केलें, बस्ट केल्लें. कोणी सरस्वतीच्या मंदिरांत येवन कितें बस्ट करतात तांकां अशें ते जीवशी मारून उडयता. ह्या पिडे वरवीं गे, अवघडा वरवीं गे, अनवरा वरवीं गे, दुस्मानच्या हातांत गे. सरस्वतीच्या मंदिरांत येवन जर तर आमी सरस्वतीचें मंदिर बस्ट करता. देखून हांगा तो कितें म्हणटा याजाक, तिका मंदिरांत मनीस जीवशी मारिनाकात. देखून ताणी तिका धरली आनी ती घोड्यांच्या दारवाट्यांतल्यान रावलेराक गेली. तेन्ना ती धांवता, रावळेराक धांवता. घोड्यांच्या दारवाट्यांतल्यान घोड्या बळ्या भायर सरता. त्या दारवाट्यांतल्यान रावळेरांत वचून रिकता आनी थंय ताणी तिका थंय जीवशी मारली. थंयसर तिका जीवशी मारली. कितें उपकारता रायाची आवय जावन तुवें केल्ले अपराध दांपून वेतात गी, तुवें केल्ले चुकी दांपून वेतात गी. कोंदा पापा तिंदू परिहारा. देखून हें सगळें जाल्ल्या उपरांत निमाणी वळ ऐका, 20वी वळ. देशाचो सगळो लोक संतोषान भरलो. पळया त्या दाळा असलें वायट खाण उडोवन नाश करून परत देवाचें राज स्थापन करतना देवान विसलेलो राय येवन इस्रायल प्रजेक मुखार चलोवन व्हरता आसतना कितें जालें? 20वी वळ. देशाचो सगळो लोक संतोषान भरलो. अतालियाक रावलेरान जीवशी मारलेल्या उपरांत शहरान समाधान असले. देखून भाव भयणी नासा, कोट्यांचो नाश आसा. इल्लो आमकां कितें म्हणटात जावं पुरो आमकां इल्ली सोंसणीकाय जाय. कोट्यांचो नाश आसा. नाजाल्यार तांच्या अहंकारा वरीं, गर्वा वरीं ते नाश जातात. ताच्या पयलेंच आमी कालतेन जाल्यार, ताच्या पयलेंच आमी सोम्याच्या हातान पडोवन आमची सूख दाविदान वळखल्या बरी आमी वळखून त्या नंतर आमची नदर, आमची दिश्ट सोम्याचेर दवरून जियेता जाल्यार सर्गींचे रास आपणाक आमी कशी व्हरता जाल्यार ती सर्गींची ग्रेस काय संवसारांत आसतनाच आमी जोडता जाल्यार खंडीत जावन तुका आनी म्हाका आमकां ह्याच दोळ्या मुखार ते उतार वाचूंक किंवा दोळो जाय. मात्र न्ही सरस्वतीचो सभाय पळोवंक आमकां दोळो जाय. मात्र न्ही सरस्वती सर कृत्यां पळोवंक आमकां दोळो जाय. आनी ती पळयल्या उपरांत त्या दोळ्यान आमकां कितें दाखयलां सरस्वतीची कृत्यां आमी वचता. कीर्तन 40:6 आनी वळ 8 सांगता. Psalm 46:8 कितें म्हणटा निमाणे? कीर्तन 40:6 वळ 8. येया सर्वेस्पराची कृत्यां पळया. देखून ह्या फुडां ह्या दोळ्यांनी येया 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 सरस्वतीची कृत्यां पळया. ह्या कानांनी सरस्वतीच्या कृत्यां विशयांत आमी आयकुया. ह्या वंटांनी ह्या जिबेन सरस्वतीच्या कृत्यांची स्तुती करया. ह्या हातांनी ताची आमी स्तुती करया. ह्या पांयांक वय आमी बॉल दिवया आनी खंयसर ताका मागीर मन जाता थंयसर आमी धांवून येवया आनी जीन भर वय ताची ती सर्गीची ग्रेस काय जोडूंक आमी खुशी व्हरया. हें भाग तुका म्हाका आमकां देव दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. सोमिया मूर्ते भेडे मका संसारिया होईना जावे करे बलिदान पातकी जिडे मोचे देडा बेटो कशे उदार काळीज बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे. उदार काळीज बापा तुझे विस्तार दर्या
जीवन मुझे सोमिया उठते देणे म्हाका संसारिया पयना जावे करे बलिदान. म्हज्या भावानं आनी भयण्यान म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपतदार देव बापा मान तसलेंच जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेच्या दावाक सर्वीस पौर मानून घे. सर्गींच्या भोवमंगळा बापा तुज्या उतरावरी आज खरेंच सर्गींची ती ग्रेस काय कितें ती तुवें आमकां तुज्या पुता जेजू थंय दाखोवन दिलें. देखून सदांच तुज्या उतराक सत म्हूण मानून घेवंक आनी ती सर्गींची ग्रेस काय आपणावंक तूं आमकां वाट दाखय. त्या वरी सदांच तुज्या एकवटांत रावंक आनी तुज्या महिमेन भागीदार जावंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नव्हे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजां उभारुया. सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैष्णवे करून फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण सस्नाच्या देवा सर खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी हांव खा म्हजे उदर ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो. आमच्या खातीर सर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पतो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा म्हूण सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय म्हूण सर्गे तुका जय जय म्हूण सर्गे तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जुगस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरा सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पण. तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेस घेयात आनी आतले पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सशनी कराराचे रगत पदकाचे बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसोत आनी समेस मनशां पसोत वारोवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगोट परगट होया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो. बापा जेच्या मरणा संताच्या पुन्हा जिवंतपणा समी भक्ती पिनवडा आस करता जीवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पित हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. जेजूची कुडान रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पयस म्हणजे देव फर जेस तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवंदा दामळकल्या बावट सोय आमचे बावट गट कतीर करता कोटात आमी जेशें करता उजवाडात आमी सलाशें करता सदैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्तां तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां आमरे देवाची सांगाती बागेन दमनुतान सर्व कळ्ळें तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणी आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज जावं तुजी खुशी सर्गात जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी
आणि आम्ही आमच्या शिकलेल्या गोष्टींना शांतीची पत्का बघत आणि आमकां वादळांत पडूंक दिवं नाका. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नातार मोरांतले सहताच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशांतले मारेकारकाचे पिडेशिडेंतले सहताच्या काळकोंतले सहरीतीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून या जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे बरोवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकोल सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पत्कांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या भावार्थाचेर न्ही आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशा परमंतीक आनी आमकां शांती दी वडान सांबाळ तुजे थंय राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सुमे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूल कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूल कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेव करता ती आमच्या जट्ट्यांनी काय साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वकात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमया तुझे भितर येवचे म्हाका फावना पण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं आमीन. सुम्या तुजो मोग करता तुज्या मोगांत हांव जियेता. सुम्या तुजो मोग करता तुज्या मोगांत हांव जियेता. कंदे पोळी भक्ती पोळी तुज्या सेवेक हांव रावता. कंदे पोळी भक्ती पोळी तुज्या सेवेक हांव रावता. आसरो मोजो आदार मोजो तुजो मोजो परवसो. आसरो मोजो आदार मोजो तुजो मोजो परवसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सरसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सरसो. सुम्या तुका आशेता तुज्या जयेक हांव लालता. सुम्या तुका आशेता तुज्या जयेक हांव लालता. कृपा तुजी उर्बा मोजी तुज्या वाटेन हांव चलता. कृपा तुजी उर्बा मोजी तुज्या वाटेन हांव चलता. आसरो मोजो आदार मोजो तुजो मोजो परवसो. आसरो मोजो आदार मोजो तुजो मोजो परवसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सरसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सरसो. सुम्या तुका हांव मानता वडवी तुजी ती हांव घडटा. सुम्या तुका हांव मानता वडवी तुजी ती हांव घडटा. अर्घ भेटून महिमा दिवन नांव तुजी हांव गाजयता. अर्घ भेटून महिमा दिवन नांव तुजी हांव गाजयता. आसरो मोजो आदार मोजो तुजो मोजो परवसो. आसरो मोजो आदार मोजो तुजो मोजो परवसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सरसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सरसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सरसो. प्रार्थूया. सर्गींच्या भोव मोगळ्या बापा
खरेंच आज आमी संतोष पावता तुज्या उतरा वरवीं सर्गींचे दायज तुवें आमकां कितें म्हण कळीत केलाय आनी तें दायज जोडून की तुवें आमकां वाट उक्ती केल्या तुज्या बद्दल जेजू तें देखून ह्या फुडां तें जिवीत जोडचे खातीर ती ग्रेस्त काय आपणावचे खातीर आनी आमचे नदर सर्गींच्या त्या वस्तूंचेर दवरून जिवची ती उर्बा आमचें तें आसलें ती वाडय आनी चडय त्या वरी ह्या संवसारांत आसतना सर्गींचे राज भोगूंक तूं आमकां फावो कर हे मागणें करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवी सर्वेस तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्वात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशेंच हांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडुका